बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 60 आणि 9 16वी ओळ. Psalm 69 verse 16. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया, तुजे व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. वैमगचनो आज आमी ऑगस्ट म्हयनो सुरू करता. आज आमी सान अल्फोन्स दे लिगोरी रेडेम्टोरिस्ट मेळाचो घडणार तो ताका मान करता. देवाची वर्ती दया आज नियाळून, ताची काकुळत नियाळून आमी दिमी गेल्या देवा समोर आमी येवया आनी ताका मान करया. गवया आमी हें भजन C4 पेज 87. ए सम्या ए दुनिया तुझ्या मंदिरांत जियोंक हांव आशेतां. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरां जीव आशेता. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरां जीव आशेता. ये सम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरूका वाशेता. ये सम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरू आवाशेता. जीवन सरूका आशेता आशेता आशेता. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरां जीव आशेता. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरां जीव आशेता. ये सम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. ये सम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. काळीज मुझे तुका भेटयता भेटयता हांव भेटयता. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. Hallelujah, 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 Lord. We worship you, we adore you, we glorify you. समय तुका आराधन करता हूँ, मान करता हूँ, तुका ना मान करता हूँ. तुझे सजर पर मेरा वो गाशता. तुझे ते आम्ही संतोष पावता. तू आमचो देव म्हणून वळखोनास. देवाचो देव रायचो राय आमचो वैस्तो समी सडवंदा. तुका जावं आराधन मान आनी महिमा. Hallelujah, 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 Lord. We worship you, we adore you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ये सम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. होय मग भाव आणि बहिणी, सान लिगोरी अल्फोन्स लिगोरी म्हणटालो, पेल्याच्या आत्मीक बरेपणा खातीर उर्बेस्त जावन शांत संपूर्ण दयाळाया टापता.
साल्फोन्स सेलिगोरी भगवंत सडवंदरासो म्हणजे रिडेम्टोरिस्ट मेळासो घडणार प्रसंग आनी रितिऱ्यो दिवच्यांत भारी हुशार सबार देण्यांनी ताका देवान भरलेलो आनी ताका मरयेची विशेष भक्त आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष भक्त आसली ताणें रितिरेक उत्तेजन दिलें भावार्थ्यांक शिक्षीत केलें पिडेसांक ताणें गूण केलें आनी दुबळ्यांक आदार दिलो त्रायच्या दिसा ऑगस्टाची 1 तारीख ह्या एका वर्थ्या भगवंताक सांताक आमी मान करतना एक डिबोर आमच्या दोळ्या आमी दांबया तसो आसो मोग तशी दयाळाय आमी नियाळ्या तसो आमचे थंय कितलो दयाळ कितली व्हड काकूळट ताणें आमचे थंय दाखयल्या सिराक असो बूक ऑफ स्वर 50 आनी 21 आनी 9 आमकां सांगता सिराक 51 वर्स 29 सर्वेस्पराचे काकुळती थंय तुमचो आत्मो संतोसो ताची स्तुती करूंक तुमकां केदींच लज बगना जावं वयास्ताची स्तुती करूंक आमी फाटीं करचें नाका लज येवचें नाका भियोवचें नाका आमची मनां आनी काळजां ताका उबारया आमच्या सगळ्या मनान सक्तेन आत्म्यान सुम्याची आमी स्तुती करया घेवया आमी अपुरबायेचें गीत B80 पेज 78 सुम्या देवा अजबता हांव तुका देखतना सुम्या देवा अजबता हांव देखतना तुझ्या हातान केल्ली ती सरकृत्या विस्मित पावता मोतीक मोच्या समजाना तुझी सकल तुझी पदवी महिमा तो वळगाता हांव विस्मित जावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना तो वळगाता हांव विस्मित जावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना वय सुम्या ते आमी संतोष पावया अजाप पावया कित्याक तो देव उदार ताची दया वर्ती ताची काकुळट ताच्या भुरग्यां थंय ताका ताची स्तुती करतल्यान थंय ताची भक्त आदारतल्यान थंय ताचे थंय संतोष पावतल्यान थंय आज तुजे थंय आनी म्हजे थंय आमा सुमेस थंय न्हय केवल भगवंतान थंय बऱ्या आनी कोट्यांचेर एकलांचेर पाचकी आनी भगवंतांचेर आपली दया आपली काकुळट दाखोवंक समेदो तो मनीस न्हय तो देव आज ताचे थंय आमी आसा ताच्या जरबणान आमी आसा उंड्या रुपा काल तो खरोच जार जाला आमकां मेळोवंक आयला आसाची स्तुती करया ताचे थंय संतोष पावया आमची चिन्ह आमचे शब्द आमचे कर्ण्यो आमचे सर्वस्व ताची स्तुती करूं घेवया आमी हांव चिंतना पूण चिंतना बापान पुताक धाडलो ह्या संवसारान मोची सोडवण करच्या जायना टापूंक मेस्तेर येदो ओडलो धनियान मोरचे गुलामाक सोडोवच्यांक तो वळगाता हांव विस्मीत जावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना तो वळगाता हांव विस्मीत जावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना हरसिल्लो तूं सासना सासना हरसिल्लो तूं सासना सासना
हालेलुया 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 सगळ्या करस्या ताचे नाव आमी वाखल्या तो देव उदार ताची दया वर्ती ताची काकूळट आमची आमकां कळीत नतले बरी आमच्या जिवितांत आमच्या एका दिसा घडये आमकां मेळोंक आयला आमची दया ताणें केल्या ताचे काकूळटी ते आमी संतोश पावया ताची स्तुती करूंक आमकां लज बगना आसा सगळ्या मनान काळजान ताची स्तुती करया हालेलुया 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 तो वळगाता हांवें मेजावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना तो वळगाता हांवें मेजावन तुका हरसिल्लो तूं सासना सासना कितलो बरो देव आमचो कितली व्हड ताची दया आनी काकूळट आमची दय आज भगवंत अल्फोन्स लिगोरे ह्या महान संताक आमी मान करतना सुमयाची काकूळट आनी दया आमी नियाळटा परत तें किर्तन आमकां सांगता 16 ओळ साम 69:16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकूळटीन म्हजेर तुजी नदर घाल हय म्हाका भगवंत अल्फोन्स लिगोरी एक बिस्पू कॉन्फेसोर आनी पोवी सभेचो दोतोर तो जावन आसा ताणें म्हणचें आसलें ल्हान ल्हान संगती वा मागणी आनी मोगाच्यो करण्यो करूंक तो उत्तेजन दितालो कित्याक ताणें म्हणलें मागणें करता तो बचाव जाता पूण जो कोण मागणें करिना तो शिक्षे फर्मानाक वळोवंक जाता एका वाटेन जानवाय विने भक्त एकल्याक खासाक प्रयोजनाक पडना तशेंच भक्ती विने जानवाय एकल्याक हंकारी करता म्हण तो समजलो देखून भगवंतपण आनी समजोनी सांगाता वेतात म्हणलें ताणें ताच्या जिवितांत दाखोवन दिलें ताच्या जिणयेच्या निमाण्या दिसांनी वा वर्सांनी तो मस्त कश्टलो मस्त विशेष कश्ट ताचे जावन नासले सवार कुडीचे कश्ट तो केप्पो जालो खंय इल्ले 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 केप्पो जालो आनी जायते कश्ट ताका सोसूंक मेळ्ळे पूण विशेष करून ताच्या मेळाच्या निंस ताका बांदावन ताची दस्खत खान घेवन सर अधिकारा आनी हुद्द्यातावन ताका काडलो आनी मेळा भितर फूट आयली उपरांत ती सारकी जाली पूण हें सर सोंसुल्लो तो अल्फोन्स लिगोरी ताणें सांगचें आसलें जायत्यो संगती अनवरां परी आमकां दिसून वेतात अनवरां परी आमकां दिसोंक पुरो पूण ती येवंक देव सोडता म्हणलें वळखतल्यांक निजायकी तें बेसांवांनी देव बदलता तो आमच्या जिवितांत तो म्हणटा विरोधपण आमकां मेळटा पिडाशिडा आसा दुबाव आसा अत्मीक शेळेपणूय आमकां भोगता थोडे बडी आमचे भायले आनी भितरले संकश्ट हे सर देवान आमकां सर्गींच्या राजाच्यो इमाजी जावन कांतोवच्याक वापरची साधनां जावन आसात म्हणून तो सांगता तर एक संगती देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता रोमाकारांचें पत्र 8:20 आनी 8 तसो मोग करतल्यांक ताणें आपयलेल्यांक ताच्या बसावण्या प्रकार कुशे योजना प्रकार सक्कड देव बऱ्याक पडाशें करता तर मोगाळ भवान बिनी एकडी पर आमचे दोळे आमी दांबया आयचे आराधनांत आमी मागया आमचे कश्ट कितें आसात आमकां कसलेंय विरोधपण आज आसा पिडाशिडा आसा भायर वा भितर आमचे भायले भितरले संकश्ट आसात आज साहित्य तरांनी आमी अडचण आसांव जावं पुरो एका रितीर निरासपण सलवणी दूख खंत बेजाराय सक्कट जेसूक आमी दिवया समर्पण करया जेजूच्या हातान गेल्लें तो बेसांवांनी बदलयता जशें भगवंत अल्फोन्स लिगोरी आमकां सांगता हें सगळें ताका दिवया आमकांच आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या आज
आमचे मात्र कस न्ही, कुटुंबाचे मात न्ही, सगळ्या संवसाराचे विविध आज राष्ट्रांचे काही झुजां सगळीं आसात. मागया जायतो लोक कश्ट जाता, आज ते कश्ट आमचे करून आमी घेवया. आज तांचें दूख आमचें करया. आमी शेळेपण दाखोवचें नाका, आमी आळसाय करची नाका, आमी थोडो त्याग सॅक्रिफायस करया. साध्य जाल्यार आमी दिंबी गेल्या हे समयाच्या मुखार आमी आसां. येदो व्हडलो समेदो ताच्या कुर्सा मळांत आमी रावया, ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जावया आनी आमचे आनी सगळ्यांचे कश्ट समयाक समर्पण करून ताचे तावन आमी आज भेसांवां मागया, सुडकां मागया, ताची दया मागया, काकुळट मागया. तो आमकां आपडटलो, बरें करता. तर आमी गावया आमचे समर्पणाचें गीत जावन आज E41 पेज 131 समया तुज्या पांया तळा परवस दवरून आवायला. समया तुझ्या पाया तळा बरवो सोदो वर्णावायला. सर्वय काळी तुझी स्तुती करूंक काशेता. धनिया म्हज्या सोडवून दारा बेसांव तुजें दितू म्हाका. खुर्सार तावून कृपा तुजी वाळय म्हूण मागता. समया तुझ्या पाया तळा बरवो सोदो वर्णावायला. सर्वय काळी तुझी स्तुती करूंक काशेता. धनिया म्हज्या सोडवून दारा बेसांव तुजें दितू म्हाका. खुर्सार तावून कृपा तुजी वाळय म्हूण मागता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसांवा सोशीवर सर्गी ताम देवोन येता. बेसांवा सोशीवर सर्गी ताम देवोन येता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकारनियाल तुझे अर्गां दिता. उपकारनियाल तुझे अर्गां दिता. तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसांवा सोशीवर सर्गी ताम देवोन येता. बेसांवा सोशीवर सर्गी ताम देवोन येता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकारनियाल तुझे अर्गां दिता. उपकारनियाल तुझे अर्गां दिता. पळय मगाळ भवानी बेनी आमी मागया बावार्थान आज मागया भक्तीन आमी मागया. आमकां जाणवाय आसल्यार पावना भक्त गर्ज समजणी गर्ज. देव आमच्या जिवितान काम करता म्हणलें आमी पातयेवचें गर्ज. आज आमी मागता आसतना बावार्थान बरवशान मोगान मागचें गर्ज. ताची कृपा तो वळोवन आसा आमचे थंय सदांच दिसपडते आतां पवित्र सक्रामेंत आतां समयाक सगळें भेटोवन आमी मागया. आमचो देश, आमचो गांव, आमचें कुटुंब आनी ज्या कोणा खातीर आज आमी मागोवंक फावो तांणी मागोवंक विसारलां तांचो उडास कर. कसल्या संकश्टान सबार जाणां आसा. जायतीं तेंसवां मागणी हांगासर आयिल्लीं आसा. हे मंदीर हांगासर आसचें आसा करी एक भाव भयणी काम सेवा करची. विविध तरांचे कश्ट हरी एकलांचे जावं मिसांवांचे जायतीं जाणां दगदोनी बगतात. समया खातीर ताच्या रासा खातीर दीस आनी रात वावुरतात. पुरासान म्हण लेखी नासतना भलायकी पळयनासतना तांचो स्वार्थ वा कितेंच तांचो फायदो लेखी नासतना वावुरचें. जायते जाणां आपल्या रासा खातीर समया खातीर मागीर अल्फोन्स लिगोरी बरी आपलें जिवीत सरोवचीं सबार जाणां आसात. मागया समी तसले गवळी, तसलीं मनशां आनी तसलीं हातेरां सोडवणेचीं
उपसव म्हणून विविध कडे समय सांगातीर पवित्र सभे खातीर गवळ्यां खातीर मुखेलां खातीर ज्या कोणा खातीर आज समय मागोंक जाय चकडां चवडा आस कडेन आनी मागया समय सदांय उदार जावन आसा ताची दया वर्ती ताची बेसांवां वर्ती सगळ्या बेसांवांनी बदल सदो समय सांग बेटोवन दिन आमी मागया बावडतान मागया पथका तावून सुडका दिवशाक देवा थंय सर्वांक एक करच्या कलवारी दोंगरार कुळसार सोम्या तूम काडलोय मनशा कुळा पासो सोम्या कवने तावून कुर्सा पर्या हलतो जावन पतकी मनशाचे मरण मेलोय पथका तावून सुडका दिवशाक देवा थंय सर्वांक एक करच्या कलवारी दोंगरार कुळसार सोम्या तूम काडलोय मनशा कुळा पासो सोम्या कवने तावून कुर्सा पर्या हलतो जावन पतकी मनशाचे मरण मेलोय तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता तुजो मोग सोमिया सदां काळावणी आळता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडता दिंडयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंडयेर पडून तुका नमस्कार करता आमचे दोनी हात बऱ्या म्हणया तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता सोमिया समोग नियाळ्या कची दया नियाळ्या हे आमी सोड्या जापनाव्या फेस्तो तुजो काळजान जगोवन दवरता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडता दिंडयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंडयेर पडून तुका नमस्कार करता उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता काकुळत नियाळ तुजी अर्गां दिता काकुळत नियाळ तुजी अर्गां दिता हालेलुया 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 दोनी हात बांद स्तुती कर मागया आज समयाची दया आनी काकुळत आमकां लाभच्या आमच्या घरांनी कुटुंबांनी ती वाळच्या सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांनी ती वळोन खंय खंय झुजां झगडीं आसा ती सगळीं शांती समाधान समी बदलून आमचो देश आमचो गांव आमचो सरकारी एरी एक उद्धार आसले अधिकार आसले समेस आशिर्वादी बरें आनी करशाक वायट सगळें पयसा हे सगळें जेजूच्या नांवान बंदी जावन ताच्या कडसाक समयार आमकां सुडका दिल्या समयार आमचे खातीर जीव दिला रगत वरयला तसो समय आमची दया करूं म्हणून आमच्या ह्या मंदिरा खातीर ह्या सकां खातीर आमच्या DSCच्या गवळ्यां खातीर बेसपां खातीर सभेस फुडाऱ्यां खातीर पवित्र सभे खातीर आमी मागया हालेलुया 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 आज कश्टांच्या भाव भयणी खातीर मागया विविध तरांचे कश्ट झुजां सगळ्यांनी पावसा निमती आवरा निमती आमच्या देशांत आसामान जायतीं जाणां कश्ट जाता तांकां सारकें बिडार ना खावन शेवना आस तांचे खातीर आमी मागया समी तांची दया करूं तांच्या आदाराक येवं Lord, we pray in your mighty name, bless us, heal us, deliver us, sanctify us in your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमकां सदांच तुज्या गोपान मोगान दवरस म्या सर वायटांतली पिडेश्ट्रेन हरी एक बांदपास बंदडेंतली संकश्टांतली दुंस आमकां वयर काड निवार जेजूच्या नांवान सुडका दी सडवोन दी तुजी सडवणीची कृपा आमचे थंय वाडोवन दी हालेलुया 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 हे सक्रामेंतान वळची दी कृपा घेवन आमी बरीं जावं आमकां फावो कर सम्या हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर थँक यू होली स्पिरिट
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आम्ही विशेष करून मागता हांगासर आयिल्लीं त्या सवांनी सगळीं सुमयाक समर्पण करता. आमी उडास काडया आमच्या मंदिरांत जायत्यो रिती चलून आसात ह्या दिसांनी. हांगासर आब्बा फादर बापाची विशेष रिती चलून आसा. सबार जाणां रितीरेन भाग घेवन आसात. पयले फावटी ही रिती हांगासर जावन आसा. ह्या रितीरे खातीर आनी हांगासर भाग घेवचे एक खातीर आमी मागता आसतना मुखल्या हप्त्यांनी आमकां विशेष मुखलो म्हयनो म्हणजे आतां ऑगस्टाची 1 तारीख आस. ह्या म्हयन्यान विशेष रित्यो आसात. पयल्या हप्त्यांत आमकां कोंकणींत रिती आसा. 2 तारीख आयतारा सांजेर 5 वरां अर्तां. 6 तारीख ब्रेस्तारा आमकां 1 वरां पर्यंत ही हप्त्याची पयल्या हप्त्याची कोंकणी रिती जावन आसा. आनी उपरांत आमकां कन्नडांत 3 दिसांचें विशेष कन्वेन्शन हांगासर ब्रदर अमृत राज सुपंगड येता. आनी आमी ह्या जाका आसतल्या 14, 15 आनी 16 तारीख सांज सकाळी 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत 3 दिसांचें कन्नडांत हांगासर कन्वेन्शन आमी चलोवन व्हरता. आनी उपरांतल्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी 20 तावन 20 आनी 3 तारीख 20 तारीख ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरां तावन आनी आयतारा 20 आनी 3 तारीख 1 वरां पर्यंत कोंकणीन विशेष सुडकेची रिती जावन आसा. हिलींग वा डेलिव्हरन्स रितीर ह्या सुडकेच्या रिती खातीर आमी मागया आनी हेरांक तिळसिया. ह्यो 3 विशेष रित्यो आनी संगी लास्ट निमाणें आमकां डिवायन डिसायपलशीप म्हणून आमकां विशेष रिती आसा निमाण्या हप्त्यांत. आनी तसो विवारी मुखल्या दिसांनी आमी दितल्या. पूण ह्या रितीऱ्यां खातीर तशेंच आमचीं कामां चलून आसा. जायतीं कामां हांगासर दुरुस्तीचें काम, हॉलाचें, किचनाचें, लिफ्टाक आमकां परमिशन जाय बेगीनच मेळोन ताचें काम सुरू जावच्याक. तशेंच हेर आमकां कुमोक आर्थीक कुमोक तशेंच विविध तरांचो हातेरां आमकां सुमयान सगळें आशिर्वादीत करच्याक. आनी हें काम वेळार जावन ह्या मंदीर सुमयाचें जावन आसा तें सुमयाचेंच जावन उरो. विविध कामां आमची योजना रित्यो आशिर्वादीत तो करूं म्हणून आनी हांगासर आयिल्लीं एक तेसावां आनी येतल्या सुमयेसांक देवाची विस्नार आशिर्वादां लाभो म्हणून आज आमी मागया. हांगासर आयिल्लीं तेसावां ह्या घडये आमी भेटोवन दिता. जल्मा दिवसा आचरण करची हिल्डा डिसोजा मालाड, मारिया रेनिटा क्रासा अबुधाबी, 75th बर्थडे सेलिन डिसोजा ऑर्लेम तशेंच एन्सेल मार्टिस जल्माची शुभाशय तांकां पाडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादांचेर मागता. प्रत्येक अर्गांची तेसावां डिसोजा कुटुंबा खातीर एरिक लोबो मदरंगडी, लोबो कुटुंबा खातीर एरिक लोबो, बरें रिजल्ट एग्जामांत आयिल्ल्या खातीर मायकल बॉर्गेस, मोरियमायच्या वलंकनी मायेच्या मनाक आयरीन मेंडोन्सा, मदरंगडी तावन फ्लोरा डिसोजा, पावन वेगस अर्गांचें तेसांव. आपल्या पुताक एडमिशन आनी सर बेसांव लाभले खातीर प्रिसिला रोनाल्ड सल्डाना अर्गांचें तेसांव. शारन कार्डोसा तशेंच क्रिस बरें एडमिशन ताका एका बऱ्या इन्स्टिट्यूशन लाभलेल्या खातीर हांचे सवय आमकां मेळ्ळ्या उपकारा खातीर देवाक अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसावां Eric Lobo, guidance and grace in being led to a holy and suitable life partner, Christian marriage. Carmen Meneges, Shirvantan Pratik Tesang, Grace D'Souza, तिका आमी मागण्यान दवरया. डॉक्टरांनी पेट स्कॅन करूंक सांगला. तेजें स्कॅन परीक्षा बरें जावन आनी बरें रिजल्ट समेस तेची दया करून सुडका तिका दी म्हणून तिच्या तेसावां खातीर मागया. बऱ्या भलायकी खातीर प्रिया डिसोजा, जॉब सिक्युरिटी ऑफ प्रिया डिसोजा तशेंच ब्लेसिंग इन मॅरेज ऑफ विक्टर एंड प्रिया डिसोजा. बऱ्या भलायके खातीर विक्टर डिसोजा हांचे सगळे आमची मागणी ते सवां सुमयाक बडी दिसना आज देवा दिन जाल्ल्यान आमी उडास करता. बर्थडे रिमेम्ब्रन्स 86 बर्थडे रिमेम्ब्रन्स देवा दिन जुलियाना डिसोजा. संतान मायकल पॅट्रिक रेगो लिगोरियनी सेवरीन मेनेजेस बोंदेल. स्कूल बॉम्बिंगांत सल्ल्या स्मेस भुरग्यां खातीर एरिक लोबो. स्टाफ एंड फॅमिली मेंबर्स ऑफ विल्सन टेलर्स. पॉल डिसोजा 5th डेथ एनिवर्सरी. एडविन आयसेंत कोडियलबायल. बर्थडे रिमेम्ब्रन्स ऑफ ग्रिसेल्डा डिसोजा. कुटुंबां सल्ल्या संध्यां खातीर लायनल नोरा पिंटो. पुलगतल्या आत्म्या खातीर वसंत आनी मरिता फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टावन. देवादीन बेरचोई जोसेफ कटिंचियन कुवैट. एंटवानेट जोसेफ कटिंचियन कुवैट. अल्बीना संतन पिंटो. देवादीन आसिस डिसोजा. कुटुंबां सल्ल्या संध्यां खातीर अनिल सिक्वेरा आनी कुटुंब मडेंतर. सेलेस्टिना मेनेजेस.
Joseph Marian Furtado आणि Fabian Furtado आणि Francis Lewis आणि Joseph Lewis. देवादीन फिलोमेना डिसोजा, विलियम मस्करेनस कोळालगिरी, पुलगतल्या आत्म्या खातीर रोनाल्ड, थॉमस रेबेरो मुंबई, मिस्टर जोसेफ आणि मिसेस ग्रेटा डिसोजा, सर आत्म्या खातीर प्रमिळा डी अल्मेडा, जॉर्ज डिसोजा आणि गरजेवंताच्या आत्म्या खातीर क्रिस, देवादीन सिरिल आणि प्रेसी डिकोस्टा हांचे सवे आमची मागणी ते सां भेटोवन सुम्याचें बेसांव आतां आमी जोन घेवया. अर्गां तुका सोम्या, होगळप तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. मोगाच्यानो आमी किरान थाव न्हू, हांव पिटर आनी म्हजी येजमान आसा ती मारिया डिकोस्टा म्हणून आमी. आमकां एक बरी खबर, जशी तुमकां सर्वांक ही बरी खबर दिवंक अपेक्षिता. कितें म्हूण सांगल्यार ह्याच जुलयाच्या 20 तारखेर हांव आप जालो आनी मारिया व्हडली मायज जालें. खंडीत त्या संतोशाची गजाल. आमी थोड्याच दिसांक मुंबय पावुल्ल्या, दुबय पावुल्ल्या आनी रातच्या वेळार बांदतराच्या टायमार क्लास आकांत आसतातच. त्या वेळार एक ताळो पवित्र पुस्तकांतलो आमकां जागयतालो, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. पूण मस्तू टेस्ट असतात ह्या वेळार भुरग्याचे आनी आवयचे म्हणून. आमकां एका तरेचें बे दिसतालें, हें समाना तें समाना म्हणून दोक्तर आमकां सांगता आसतना. पूण देवाचेर आमकां घट्ट भरवंसो आसलो आनी ह्या वेळार रातचो वेळ जाल्यार फादर अनिलाक आमी कॉल करून तांच्यो मागण्याचो बळ आमी विचारलें. हांगाचे फादराब 24/7 अवेलेबल आसतात आनी खंडी जावन फादराबान तांचो मागण्याचो सपोर्ट आमकां दिलो. सगळ्यांक तशेंच दुसऱ्या फादराबांनी आमकां दिलो आनी खंडी जावन फादराब ते विशेश मागलेले व्यक्ती जावन आसात. आनी खंडी जावन तांच्या मागण्यान आनी तुमच्या समेस्तांच्या मागण्यान आनी देवाच्या आदारान ह्या जुलयाच्या 20 तारखेर आमच्या कुटुंबाक, म्हज्या पुताक आनी सुनेक आमच्या कुटुंबाक एक चरको भुरग्याचें देणें देवान फावो केलां. आनी व्हरत्या देणा खातीर देवाक आमी अर्गां दिता आनी ताचो उपकार आमी बावुरता. आनी तुमच्या मागण्या आनी ह्या फुडें तुमच्या मागण्याचो सपोर्ट बळ आमी आशेता आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord, hallelujah. बरें भुरग्याचें देणें लाभलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Hallelujah. हांव पुत्र म्हाजे भुरगेचो अनिल गणसाल्वीच. हाचे पयलें 2 पेटी हांवें हांगा साक्ष दिल्या. हांव आदल्या 3 वर्सां हांगा येवन आसा. लास्ट खरेद म्हज्या कालारी हांव हांगा रतीर करूंक आयिल्लो आनी आब्बा पाद्रमाच्या सांगातात हांगा सोडून ह्या पवित्र हाचे आदर सांग हांवें बसवणी केल्ली. जर म्हजें काम जाय तर हांव साक्ष दितलो. तशें हांव म्हजें काम जाल्ल्या 2 म्हयन्या भितर हांव साक्ष दिवंक आयलां. म्हजो मार्गादेगेर एक जागो आसलो हायवेच्या सायडीक ताका एन्नेच्यानी एक दोरो पागोर बांदिल्लो. तो पागोर काडूंक फाटल्या 4 वर्सां जावन हांव मस्त कश्ट येवन आसलो. DC समेत त्या जाग्यार येवन म्हाका सर्वीस रोड दिलो, पूण सर्वीस रोड त्या लागशिल्ल्यांनी बंद केलो. तवळ म्हाका उपाय नासतना हांवें तें बेदून काडचें आलोचन केलें आनी सर्वेस्पराचेर म्हजो भरवोसो धरलो आनी राता रात हांवें फुटोन काडलो. पूण वकिलांनी सांगलें म्हाका फुटोन काडी नाका, तुजेर एफआयआर जावंक पुरो म्हणून. पूण देवान म्हाका राखलें, म्हजेर खंयचीच एफआयआर जावं ना. त्या उपरांत 3 दिसां उपरांत हांवें त्याच जाग्यार एक बोर मारलो. हांवें ताका करेक्ट टार्गेट धरली 80,000 तो बोरवेल जाता म्हणून. पूण तें खरें जालें. त्या बोरवेलाची गाडी रावतनांत हांवें एक 2,000 काण आमच्या मुलकीच्या इगर्जेक म्हण इंगड दवरले. 1,500 उदक पळयतल्याक आनी 1,500 हांवून तूं एक अंगा विकला. पूण हांव बोर काडटना एक बॅच आयिल्लें. आमी अंगावी कॉलेजांक शिकपाक
एक किट्ट दिता म्हणून ताका हांव 1000 दिताना ना 1500 दी म्हणलो 1500 दिले म्हाका म्हज्या बोरवेलाक खर्च जाले फकत 75,000 हांवें कितें चिंतलें गी त्या 80,000 म्हजें सगळें जालें तातूंत दाण जालें इगर्जी तेंच्यो इगर्जीक दिलें कित्याक हांवें दवरलो म्हजो बरवसो देवाचेर देवान म्हज्या एक शाश्वतींतल्या भावर्थाक कितेंच आपावत आडूना त्या देखून धन्य देवाक म्हाका मागिल्लें दिल्ल्या खातीर हांव अर्घ दितां. Praise the Lord. Hallelujah. बरी साक्ष भावाची शाश्वतीतलो भावार्थकानातलो भावार्थ आसा देव आतां म्हजें काम मुंदर आसा देवाक हांव अर्घ दितां. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्यात दातारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समुख आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो आज ऑगस्टाची 1 तारीख आमी भगवंत आल्फोन्स मारिया लिगोर एक धर्माध्यक्ष धर्मशास्त्री हाचें स्मरण करता. ताणें म्हणचें आसा फळां शेतल्यांनी रुखा लागीं वसा जाय आनी चिसूक शेतल्यांनी मोरये लागीं वसा जाय. जांकां मोरये मेळटा तांकां चिसू मेळटा म्हणून. एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांपया जेजूक आशेवन आमी हांगासर आयल्या. आल्फोन्स लिगोरी मोरयेचे विशेश भक्त ताका आशिल्ले. पवित्र सक्रामेंताचो विशेश मोग आसाचे मुखांत आमकां आमच्या जिविताक जाय अशी कृपा सुमयतावन ह्या बलिदानान मागून घेवया. जायते पोटी आमी देवाच्या कृपेंत जियोंक ना. आमी भक्तीन आमची मागणी करूंक ना. आमच्या जानवाय संगी आमची समजुनी वा भक्त आमी आदारूंक ना. असले सगळे संदर्भ आमची पातकां आमी नियाळ्या. सुम्या लागचें आनी एकामेक लागचें भक्सने मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा काळा काळांच्या गरजा परमने मनशांक भावार्थाच्या आनी मोगाच्या जिणयेची देख दिवंक पवित्र सभेन नवे नवे वीर तूं उपसायताय. तुज्या धर्माध्यक्षा भगवंत आल्फोन्साच्या पावलांनी चलोन समेस मनशांच्या सोडवणे खातीर उर्बेन वावरूंक आनी सर्गाराजान ताका मेळ्ळां तें इनाम सोडूंक आमकांय फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
चियेता निरास्वर सलयता सासनाच्या सासन जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्या वाचक याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी अधिकाऱ्यांक आनी सगळे परजेक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्मान फावो. ताणें ह्या शहरा विरोध प्रवाद केला. तुमच्याच कानांनी तुमी तें आयकलां. पूण जेरेमियान सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी सगळे परजेक जाप दिली. ह्या मंदिरा विरोध आनी ह्या शहरा विरोध तुमी आयकलेलीं ती सगळीं उतरां प्रवाद करून सांगूंक सर्वेस्परानच म्हाका धाडला. देखून तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकीं करा. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयका. आनी जीं विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलेलें तें तो धाडचो ना. पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडलां. तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा. पूण एक मात्र मतीन धरा, तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार तुमी निरापराधी रगत तुमचेर, ह्या शहराचेर आनी ताच्या निवास्यांचेर हाडटल्यात. कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परानच खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना अधिकाऱ्यांनी आनी सगळे परजेन याजकांक आनी प्रवाद्यांक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्मान फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे कडेन उलयला. पूण जेरेमियाक शाफानाच्या पुता अहितामाचो आदार मेळ्ळो देखून ताका जीवशी मारचे खातीर ताका लोकांचे अधीन केलो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. तुझे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. उमरांत रंबलेल्यांक म्हाका हात दिवन उबार. दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दर्याच्या गुंडायेंतलो म्हाका वयर काड. लारांनी म्हाका वोंड व्हरूंक दिनाका. समदिरान म्हाका ग्रासूंक सोडिनाका. पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मिनाका. श्लोक. तुझे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हांव देवा निर्भागी आनी सदांच दुखेस्त. म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलों. अर्गां स्तुती कर, ताची महिमा वर्णितलों. श्लोक. तुझे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हें पळोवन दुबळी धाकटी संतोस्तली. देव दर्शन आशेताल्यांनी काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांचे मागणें आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपारवा करिना. श्लोक. तुझे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. निती पसो दगदनी भोगतात तीं कितलीं बागीं. सर्गींचें रास तांचें. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. जय सव्यासो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. ते वेळी जेजूची कीर्त हेरोद उपारायाच्या कानान पडली. तो आपल्या कारभारा लागीं म्हणालो, हो स्नान तर जुआंवूच जायजय. तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. देखून ताचे थंय असर्यां करच्यो ह्यो पदव्योय जिवो जाल्यात. हेरोदीन आपल्या भावा फिलिपाचे बायल हेरोदियसाक लागून जुआंक कैद करून बंदेंत घाल्लो. कारण तुवें तिका दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुआंव ताका सांगिल्लें. हेरोद ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो. पूण लोक जुआंवक एक प्रवादी म्हणून मानतालो जाल्ल्यान तांकां तो भियेतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियसाची धूव सैऱ्या मुखार येवन नासली. हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विचारलेलें कितेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सोपूत घालून सांगी लागलो. पूण ती आपल्या आवयचे शिकवणेन अशें म्हणाली, स्नान तर जुआंवचें शीस एका ताब्यांत घाल, म्हाका हांगासर हाड दी. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो. पूण आपणें गेल्ल्या सपुताक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सैऱ्या मुखार दक्षिणेक पडोवन तिणें मागिल्लें दिसय म्हणून ताणें फरमायलें.
आनी जण दान बंद आसल्या जुवांवचें शीस कापयलें आनी तें एक तब्यांत घालन चलयेक हाण दिलें. तिणें तें आपले आवयक व्हरून दिलें. उपरांत जुवांवच्या शिसांनी वचोन ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेसूक ती खबर दिली. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त दैमच मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचे श्लोक वा उद्गार आमकां म्हणटा वांजेलाच्या पयलें. निती पसो दगदनी भक्तलीं कितलीं बागी, सर्गीचें राज्य तांचें. आनी आयच्या वचपांनी तो संदेश आमकां उठोवन दिसता. जेरेम्या प्रवादी देवाचो मनीस, देवाचो प्रवादी, पूण ताचेर गुटमोळ करतात, पूण तो भियेना. तो देवाच्या आदाराचेर हुंदून आसा आनी देव ताका राखता. आयचे श्लोक तशेंच म्हणटात, जे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. आनी आमच्या वांचेलांत आमी आयकलें, हेरोद रायान जुवांवचें शीस कापलें. मनशांक तो भियेलो, दाक्षिणेक पडलो. पूण जुवांव देवाचो आनी एक व्हड प्रवादी, निमान प्रवादी आमी म्हणटा, जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो. ताका जेजून बंदेंतलें भायर हाडूना. ताका असलें मरण फावो जालें देखून देवान अशें जावंक सोडलें. आयचो सांत आल्फोन्स लिगोरी म्हणटा, हरी एक विरोध पोवन कश्ट पिडा आमी देव तें सोडता आनी आमच्या बोऱ्याक प्रदर्शन करता. बेसांवांनी आमी सर्गीच्या राजांत इमाज्यो जावन एक इमाज्यो आनी हो करूंक तो वापरता म्हणून आमी समजल्यार खंडीत जावन देव आमच्या बऱ्याक प्रदर्शन करता. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी दांबया, आमचे आज कश्ट आमचे तत्वार पेटोवया. सुम्या खातीर कितें आमी सोंसता आनी ह्या खातीर कृपा मागया. त्या सुसुम्याची आमचे खातीर कसो सुल्लो सुमे, खुर्सार मेल्लो सुमे. आज आमकां ती कृपा दिवं. ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत करूं. आमेन. गीत नंबर C17, C17. स्वीकार करये बापा काणिकांची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान वोपून दिवची. हुंड्या वायना सवे तुका भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदल काणिकांची. स्वीकार कर तूं ये बापा काणिकांची ये धन्या. स्वीकार कर तूं ये बापा काणिकांची ये धन्या. काणिका सवे बापा सर्वच दिता, मागणी बलिदान तुका भेटयता. कस दुख संतोष तुका समर्पिता, सेवेक बापा तुजे आमी लागता. म्हज्या भावयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्विदार्थ बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या तंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बिजा दबा सर्वेस पवन म्हणून घे. भोव कनवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान बेडयतना मागीर आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटोवणी करतालो. तशेंच आमी तुका मानतात असली तुज्या मोगाची बली जावच्या. तुज्या पवित्र आत्म्याक धान आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटय आनी आमकां पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, जय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमची सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मागीर आल्फोन्स लिगोरी तुज्या भक्ताच्या मनाक
ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दिनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेसपरी चवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावरता सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमा सुमेस्त सांग. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्त सांग तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दाय कर्म मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुसे तिचो पती, भगवान दमदत्ता आनी सर कळी तुका मनवल्यान विशेष करून आल्फोन्स लिगोरी, सारनोळ जुझेफ रेनार्ड मेंडेस्परीचे मार्तिरभाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचे सर कश्ट सुम्याक आमी दिता आसतना बेसांवांनी बदलून सो सुमी आज आमकां आनी कितें आमकां भेटोवंक आसा सगळें सुम्याक भेटोवन ताचे ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार.
दायकुनिया जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय तेदारा सुवडकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या कश्टांत आमकां सांगात आदार आनी तशेंच जैत दिवचो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी समयां तुवें म्हाका फावना जेवतरान भलायकी मेळटली. गीत नंबर D67 D67. जेजू तू ये काळजां तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. सोम्या तुझे विने रीते आमचे जिने आमच्या या जिविता तूच ते सगळी देणे उघडला दार कर तू बिडा जाम सोनी सड बंदा. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुवें बगेवन आल्फोन्साक ह्या वर्त्या गुटांचो विश्वासी मनियारी करून जानवायन आनी उर्बेन भरलोय. ही तुजी उंच्या मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी ससनाच्या ससनाक तुका वाखणूंक आमकांय फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मगच णव सुनवार जाल्ल्यान हांगासर आमकां हरशींचे बरी एक सुनवारा रेतीर आसा 9 ते 3 वरां पर्यंत तुमी येया ऑनलायनरी ही रेतीर विक्षण करियेत. रेतीर बसोत तुमी मागा वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर F2 F2. वैता वैता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता. वैता वैता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता.
तूच म्हजो धीरादार, तूच म्हजो सांबाळणार, तूच म्हजो व्हड आसरो, तूच म्हजो भरवसो. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता, गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. घेवन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.